नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रान माये मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. शिरगावात खड कंपनीची येरादारी थळाव्यांच्या सुरक्षेबाबत हुसको. 15 दिसां आधी त्याच सुवातेर अपघातात एक तरणाट्याक मरण आयिल्ले. तरी सुद्धा हाचेर कंपनी गंभीर ना म्हणून येरादारी केली बंद. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचे केले अनावरण. तातूंत मुरगांवच्या सगळ्या शिवप्रेमींनी उपस्थिती लावन बऱ्याच काळासावन आशिल्ली आकांक्षा केली पुराय. त्या उत्सवात जय भवानी जय शिवाजी अशा घोषणांनी मुरगांव जाले उत्साही. भाजपाक हारोवपा खातीर लोकांनी सादूर आनी एकवटीत रावपाचो मारला उलो. जावपी विधानसभा वेंचणुकेत भाजपा आनी गोवा फॉरवर्ड पक्ष हाच्या मदीं थेट सर्त. विजय सरदेसायाचो सल्लो. आता खबरो विस्तारान. शिरगांवात खड कंपनीची येरादारी चलता, पूण थळाव्यांच्या सुरक्षेबाबत कांयच विचार करिनात म्हणून शिरगांवच्या गांवकारांनी सुमार 2 वरां येरादारीच बंद केली. 15 दिसां आदी त्याच सुवातेर अपघातात एका तरणाट्याक मरण आयिल्लें. तरी सुद्धा हाचेर कंपनी गंभीर ना अशें थळाव्यांनी आरोप केला. गांवांत वचपा खातीर हो रस्तो बांदेकर खण कंपनी वापरता. देखून हांगा प्रोटेक्शन वॉल वा रेलिंग बांदप सामकी गरजेचें आसा अशें गांवकारांनी सांगलें. खनिज येरादारी वेळार कंपनीन येरादारीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर तांबडे आनी पांचवे ध्वज आशिल्ले सुरक्षा कर्मचारी नेमचे अशें तांणी नदरेक हाडलें. बेगिनात बेगीन प्रोटेक्शन वॉल बांदूंक ना जाल्यार परतून खनिज येरादारी बंद करतले अशी शिटकावणी दिल्या. शिरगांवात जायते प्रश्न आसले तरी सध्या रस्त्याचेर प्रोटेक्शन वॉल वा रेलिंग बांदप हें सगळ्यांत चड म्हत्व आसा अशें अजय गांवकार हांणी सांगलें. आता लास्ट टायम हांगा शिरगांव एक एक्सिडेंट जालो. आमचो एक गांवचो मुळगांव गांवचो एक भुरगो हांगा एक्सिडेंट जालो मेलो. ताका एक्सिडेंट जालो 11 सुमार रातच्या आनी तेणें सकाळीं ताका मरण आयलें. आनी ते मरण आयलें कित्याक येयलें म्हणून गजाल म्हटल्यार तें रिटर्निंग वॉल आसूंक जाय. ते रिटर्निंग वॉल नासल्या कारणान तेजी गाडी घेवन तो सकयल गेलो आनी ते खडयेन तो भितर भरून उरलो थंय आनी तो मेलो. मेळटकूच हांवें हांकां पंचायतीक सांगलेलें की थंय रिटर्निंग वॉल काड. पळय लास्ट टायम पासून खूबदां बोवाळ मारता की पंचायतीक हांगा कंपनीक पण सांगलां रिटर्निंग वॉल करचो आनी ट्रान्सपोर्ट कितें तें चालू करचें हांगा. तेर आसून कंपनीक प्रिकॉशन घेवंक ना. पंचायतीन कोण पळोवन वचोंक ना कोणाक कोण कितें म्हणटा. आनी हांगा शिरगांव अशें कितें आहा हांगा आतां सेन्सिटीव जालो. लास्ट टायम आमचे जाता इस्टेटमेंट जालें आनी सारकें सेन्सिटीव विलेज म्हणून सेन्सिटीव इश्यू जाता हांगा कितें कितें. ताका लागून हांवें आतां कितें म्हाज्या हातीन घेतलें की आतां हांगा ट्रान्सपोर्ट चालू जालो. तेर आसतना ट्रान्सपोर्ट चालू जाल्लो कारणान म्हाका काल हांव येयल्लो हांगा 5 सुमार. 5 ट्रान्सपोर्ट बंद आसता हरशीं. 5 उपरांत ट्रान्सपोर्ट चालू आनी जे फ्लॅग दाखोवपाक जे लोक आसता ते ना गायब हांगासरले कोणूच नासलो. सो हांवें तांकां काल सांजचे येवन सांगलें की हांगा फ्लॅग दाखोवपाक कोण नासलो ताका लागून तुमी फाल्यां हांव बंद घालतलो. सो तेंचे तेर आसतना ट्रान्सपोर्ट चालूच दवरलो. ताका लागून सकाळचो येयलो आनी ट्रान्सपोर्ट बंद केलो. तुमी जे मेरेन म्हाका एश्युरन्स दिना रिटर्निंग वॉल बांदपाक हांगा शिरगांव जे बांदेकारा सावन 50 मिटर सकयल आहा तो तार रोडाचेर तेंची गेटी कडेन सकयल मातसो 10 मिटर थंय रिटर्निंग वॉल बांदचो आनी ट्रान्सपोर्ट चालू करचो. म्हळ्यार म्हाका आतां तो हांवें ताका सांगलें सिंग येयलो आनी हो मॅनेजर मायन्स मॅनेजर सिंग म्हणून तेणें येयलो आनी आपूण म्हाका म्हणपाक रिटर्न कितें आपल्याक दी म्हणून बरोवन. आतां ताका हांव रिटर्न कितें आहा तें मेमोरेंडम आमचें दितलें शिरगांवचें कितें आहा तें आमचे जेन्युइन इश्यू आहा ते आनी ताका तेजेर दितलो आनी तेणें मागीर तेणें सांगलां आपल्याक दी आपूण फुडें कितें आहा तें आपूण करून हेड ऑफिसाक घालता आनी आपूण करून दिता. उपरांत खण कंपनीचो अधिकारी विनोद सिंगान गांवकारांनी बरयल्ले अर्ज सादर केल्यार मुखेल कार्यालया कडेन संपर्क साधून ताची मागणी पुराय करपाचो यत्न करतलो अशें आश्वासन दिलें. ह्या आश्वासना उपरांत खनिज येरादारी परतून सुरू जाली. उनकी डिमांड क्या है? रिटर्निंग वॉल बनाने है ना उनका. रिटर्निंग वॉल की उनकी डिमांड है? वो पहले कुछ एक्सीडेंट हुआ था उसकी वजह से बोल रहा है, सेफ्टी के लिए बोल रहा है वो. हाँ ओके ओके. और ये देने के बाद कितने दिन में वो देखते हैं ना, पहले प्रपोजल आने के बाद देखते हैं ना. ओके. अभी बंद रहेगा ट्रांसपोर्टेशन? नहीं बोला चालू रहेगा. शिवजयंती निमतान मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें अनावरण केलें. तातूंत मुरगांवच्या सगळ्या वाठारांतल्यान हजारांनी भक्त शिवप्रेमींनी उपस्थिती लावन बऱ्याच काळासावन आशिल्ली आकांक्षा ही इतिहासीक घडणूक पुराय जाली. बऱ्याच काळासावन आशिल्ली मुरगांवकारांची इच्छा की मुरगांवांत शिवाजी महाराजाचो पुतळो आसचो आनी ही इच्छा आयज पूर्णत्वाक येयल्या. ही इतिहासीक घडणूक पुराय जाली अशें सांगून आमदारान खुशी उक्तायली. फुडें सांगलें की ह्या जाग्यार कितलींशींच वर्सां जालीं कचऱ्याचो ढीग आसलो आनी त्या खातीर हो जागो पडीत आशिल्लो आनी हो जागो फकत 100 मिटर आसलो आनी ह्या शिवमुर्तीची स्थापना फाटल्या 2 वर्सां आदीं जाता आसली.
पूण ह्या जाग्या खातीर NOC दिवची म्हणून MPA कडेन लेटर बरयल्लें, पूण कांयच रिप्लाय दिलो ना. मुख्यमंत्र्याचें केंद्रीय मंत्र्याचें आयकलें ना. म्हणून आज ह्या सगळ्या शिवप्रेमींनी ह्या पुतळ्याचें अनावरण ह्या जाग्यार केलां, अशें आमदार संकल्प आमोणकरान आपल्या भाशणांत सांगलें. संकल्प आमोणकर आणि त्यांची श्रीमती काउन्सिलर श्रद्धा आमोणकर हांच्या हातीन तशेंच कमिटीचे सगळे ऑर्गनायझर हांगा उपस्थित आसा. ताळ्यांच्या गजरान स्वागत. मुरगांव वाठारांत जी पहिली छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्तीचे इनॉग्रेशन जातले आणि ते पळोवपाक लागून तुम्ही सगळे जाण हांगा जमिल्ले आसा. तेज्या लागून तुमकां सगळ्यांक हात जोडून नमस्कार करता. आयज आमचे संतोष बाबान आतां तुमकां सांगलेलें आसा, बट आयज खंय तरी म्हाज्या मनान कितलीशीं वर्सां जालीं दिसतालें कितें आमच्या वाठारांत मुरगांवा भितर छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्तीची स्थापन जावचें म्हणून. आनी जशें म्हणटा कितें जेन्ना टायम येता तेन्ना तें जाता म्हणून. आनी ज्या प्रमाणे आमचे जे शिवप्रेमी आसलेले, जे वावरताले, तेंच्यांनी भरपूर कार्य केल्लेलें आसा, काम केल्लेलें आसा आनी आयज तेंच्यांनी हे स्वीकार जाल्लेले आसा. आनी आयज आमी हो इतिहासीक क्षण जो आयज छत्रपती शिवाजी महाराजाची जी मुर्ती आयज आमी तेचें इनॉग्रेशन करतले ते पळोवपाक लागून आयज आमी सगळे जाण हांगा उपस्थित आसा. सांगपाचें म्हटल्यार छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमी भुरगेपणांसून आयकून येयलेले आसा. स्कुलान शिकलात आमी, बट घरान सुद्धा म्हाजे वडील नाना पद्मनाभ आमोणकर जेणेन घरान म्हाज्या व्हडलो शिवाजीचो फ्रेमीचो फोटो लावन दवरलेलो आसलेलो आनी तेज्याची प्रेरणा त्या भुरगेपणांसून जी म्हाका मेळिल्ली म्हाज्या बापाय कडसून, त्याच प्रमाणे म्हाजो काका डिगा आमोणकर तेणेनूय आपल्या घरान अशीच ही शिवाजीची व्हडली फ्रेम करून फ्रेमाचो फोटो लायलेलो. हे भुरगेपणांसून आमी हे पळोवन येयलेले आसा आमच्या घराण्यांत. आनी सदांच आमच्या आमोणकर फॅमिली भितर तेंच्यांनी सदांच छत्रपती शिवाजी महाराजाचे जे आमच्या राष्ट्राक लागून जे तेणे बलिदान दिलेलें आसा ह्या भुरगेपणांसून आमी शिकलेले आसा. आयज ते खंय तरी देवाच्या आशिर्वादान, आमच्या दामोदर देवाच्या आशिर्वादान, खापरेश्वराच्या आशिर्वादान, लक्ष्मी नारायण देवस्थानाच्या आशिर्वादान, त्याच प्रमाणे आमचे ब्राह्मण, त्याच प्रमाणे चाफेश्वर सगळे जितले आमचे देवता हांगा आसा त्यांच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान खंय तरी देवान ती म्हाका ताकद दिली. आमचे शिवप्रेमी सगळे सरावयले जे इतली वर्सां ही रॅली करताले त्यांच्या सगळ्यांनी फुडाकार घेवन आयज ही छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्तीची स्थापना करपाक लागून हो आयचो आमचो दीस क्षण येयलेलो आसा. आयज खूब वायट दिसता कित्याक जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाची जी मुर्ती आमी आयज हांगा इनॉग्रेट करता आनी हो जो जागो तुमी पळयता, हो जागो तुमकां खबर आसतलो आमच्या सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक हांगा सगळो कचऱ्याचो ढेर आसलेलो. हो जागो म्हणटा तो अनयूज जागो आसलेलो आनी हो जागो जो आसा तो फक्त 100 स्क्वेअर मिटर आसा. हांव आयज तुमकां मुद्दाम सगळ्यांक सांगपाक सोदता, हो लेट जावपाक कारण कितें 2 वर्सां जालीं हांवें लेटर कितलेशे लेटर हांवें MPAक बरयले कितें आमकां NOC दिवची म्हणून ह्या जाग्याची. तेंच्यांनी ताजो कांयच रिप्लाय केल्लो ना. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान सुद्धा तांकां लेटर बरयलें कितें NOC दिवची कित्याक आमचो नॅशनल हिरो, मराठा हिरो छत्रपती शिवाजीची मुर्ती घालपाक लागून ही NOC मागलेली आमी. बट गेली 2 वर्सां तेंच्यांनी आमकां ही NOC दिवना, नाकारली. आनी तेज्या उपरांत आमी जो युनियन मिनिस्टर आसा तेका शिपिंगाचो आनी पोर्ट्स तेका सुद्धा आमी लेटर बरयले कित्याक तुमी इन्स्ट्रक्ट करचे म्हणून हे चेअरमॅनाक हांगा NOC दिवची म्हणून. जेन्ना तेजे लेटर चेअरमॅनाक येयले तेजो सुद्धा ताणें आमकां कांय रिप्लाय दिवना. म्हणून लास्टाक आमचे सगळे शिवप्रेमी ठरयले कित्याक धर हे MPAक जो हो जागो आसा तो अनयूज जागो आसा, त्या जाग्याचेर आमकां आमचे नॅशनल हिरो, मराठा हिरो छत्रपती शिवाजीची जर मुर्ती घालपाक दिना जाल्यार तेंच्यांनी ठरयलें कितें आमी घालून दाखयतले आनी आयज तेंच्यांनी हे स्विकार केलेले आसा आनी ही मुर्ती हांगा घालून दिलेली आसा. आयज MPAन कितल्यो कंप्लेंट करूं, कितल्यो FIR लॉन्च करूं, हायकोर्टान वचो, खंयसरूय वचो, पण आमचे शिवप्रेमी केन्नाच फाटी सरपाना. म्हाका तेंचेर पूर्ण खात्री आसा. आयज जे छत्रपती शिवाजी महाराज जे इनॉग्रेशन जातले हे अशें
जे हांगा लोक सगळे जण तुम्ही साक्षीदार आसतले कितें बाबा ही जी मूर्ती आमी आयज हांगा बसयला हे फक्त आमचे हिंदू समाजाचे न्हू सगळे जाती धर्माच्या लोकांक लागून ही मूर्ती बसयलेली आसा. हे आमच्या फुडल्या पिढीक लागून आमच्या फुडल्या बाळा भुरग्याक लागून आमच्या युथाक लागून ही प्रेरणा आसतली. सावर्डे दूधसागर देवाचो वर्धापन दीस साजरो जालो. ह्या दिसा निमतान विजय सरदेसायान सोनावली भेट दिवन दूधसागर देवाचे दर्शन घेतले. तशेंच दूधसागर टूर ऑपरेटर समितीच्या वांगड्यांक मेळोन तांच्यो कागाळी आनी हुस्को आयकलो. पत्रकारा कडेन उलयतना सरदेसाय हांणी भाजपाक हारोवपा खातीर लोकांक सादूर आनी एकवटीत रावपाचो उलो मारला. सावर्डे मतदारसंघात आपलो पक्ष भाजपाक घटमूट पर्याय दितलो अशें ताणें फुडें सांगलें. हे चालीक लागून सावर्डे जावपी विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपा आनी गोवा फॉरवर्ड पक्ष हाच्या मदीं थेट सर्त जातली हें निश्चित दिसता अशें फुडें सांगलें. दूधसागर देव हो सगळ्या गोंयकारांक लागता तो देव. वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते सगळ्यान जर व्हडलो आस्पाव आहा जाल्यार हो गोंयांत आहा. आनीक पर्यावरण आनी गोंय जें जर उरता जाल्यार हे देवाच्या मागणेन उरता. ताजे खातीर हे देवा कडेन मागप गोंय राखपा खातीर हें चड गरजेचें. हांगा देवस्थान कमिटीन नवें देवूळ बांदपाक घेतलां आसा तें कंप्लीट केलां हें सगळें जाताच. पुणून हे देवाची कृपा आसप चड गरजेची गोंय राखपाक आनी गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवपाक आनी गोंयकारांक बरी दिशा दाखोवपाक. हें ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात जाता. आनी गोंयांक जर बरी दिशा दाखयतले जाल्यार बारीक मनीस हो एकवटान आसूंक जाय आनी जागृत आसूंक जाय. जागृत इतल्या खातीर कित्याक जितलो देव जागृत तितलो मनीसूय जागृत आसपाची गरज आहा. आज बारीक मनशाचेर हांगा खूब अन्याय जाता. हांव यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो 98 तेन्ना हांगाचे जीपवाल्यांचो इशू हांवें घेतिल्लो. त्रिपोलो बरोबर आशिल्लो आमचो. सो ते टायमांतल्यान हे इशू रिजॉल्व कित्याक जायना. आतां भायले येवन हांगा कॉर्पोरेटायज कित्याक करतात. जेन्ना स्थानीक मनशांचे असोसिएशन आहा जेन्ना ते हे निसर्ग राखतात तेन्ना हे भायले खंयचे आयले कोण आयले आनी कोणें हाडले. सो निसर्गाचे कुस्तार पयशे करप हें जर सरकाराक दिसता आनी हें जर डबल इंजिनाचो एक विचार जाल्यार हो विचार लोकांक हाडून उडोवंक जाय. लोकांनी एक्सपोज करूंक जाय हांकां आनी हांकां उडोवपाक जाय आनी बदल हाडूंक जाय. कित्याक हें जर हाडलें ना जाल्यार स्थानीक मनशाक न्याय मेळचो ना. आतां झेडपी इलेक्शनान कितें जालें तें बी म्हाका वचपाचें ना. कित्याक झेडपी इलेक्शन आसतना हांगा स्टेट गव्हर्मेंटूय आशिल्लो पूण थोडे लोक सरकाराच्या भिरांतीन एक भशेन मत मारतात. पूण फुडें भिरांत आसची ना. फुडें तुजे फुडले पिळगेक जर राखतलो जाल्यार तुवें विचार करून मत मारचें पडटलें आनी तें मत मारपाक तयारी आसपाक जाय. विजय हो सावर्डे मतदारसंघ खुबशा गोष्टींनी खूब फाटीं उरला. तुमी तुमच्या दृश्टीन हो येणारो 27 उपरांत हो कसो पळयता तुमी कॅन्डिडेट घालतले. मतदारसंघ फाटल्यान उरप म्हणल्यार कितें की ज्यो सुविधा मेळूंक जाय त्यो मेळूंक ना. पूण ह्या मतदारसंघांतल्यान भरपूर पयसो जनरेट जाता. कित्याक हांगा आयन ओराच्यो मायनी आहा आनी हातूंत जें कितें उलाढाल जातली फायनान्शियल ती खूब ह्या मतदारसंघांतल्यान जातली.
एक इंटर जनरेशनल इक्विटी म्हणटा तो एक कन्सेप्ट आहा. म्हणल्यार कितें की जितलें तूं मातयेच्यान काडटा तितलें तुवें मातयेक परतें दिवंक जाय आनी हें जर दिलें ना जाल्यार फुडली पिळगी सर्वायव जावची ना. हो विचार ह्या मतदारसंघान हाजें अवेरनेस करप, जागृताय हाडप हें म्हाका दिसता चड गरजेचें. की इजी रान मारप इजी, खणप इजी, जनावरांक मारप इजी, पूण ही जर सगळी ना जाली जाल्यार आमकां उरतलें कितें? हो विचार जर आमी लोकांच्या तकलेन घालो जाल्यार म्हाका दिसता जागृत गोंयकार उठ्ठले आनी जागृत गोंयकार उठपाक आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय. हो देवाचो आशिर्वाद घेवपाक गोवा फॉरवर्डाची एंट्री जावपाक शकता म्हणटा 27 गोवा फॉरवर्डाची एंट्री खंय जावंक शकना अशें म्हाका दिसना. कितें पूण कितें आहा आमी आतां दुसऱ्यो वस्तू चिंतून की मतां फुटूंक जायना हें तें ताजे खातीर आमी मातशे रिस्ट्रेन जातात. मे बी हाजे फुडें आमी चिंततले कितें 1 वर्स आहा टायम आहा. लोक जर हांगाचे बरे फुडाकार घेतात जाल्यार तांकां फुडें घेवन वचूंक जाता. विजय बाब, खंय तरी लोक सावड्ड्या मतदारसंघाक भाजपाक पर्याय सोदता, तुम्ही पर्याय दितले? पळय भाजपाक पर्याय हांव 3 इलेक्शनाक जाल्लो फातर्डन, थंय बी भाजपाचो आमदार आशिल्लो जो जाका आज प्रदेशाध्यक्ष केल्लो आहा. थंय जर जावंक शकता जाल्यार हांगा कित्याक ती? थंय दामबाब आहा, हांगा दुधसागर आहा, देव जर बरोबर आहा जाल्यार कित्याक जाय? सगळें जावंक शकता. फोंडा पोटवेंचणुके लढोवपा खातीर राजकीय वातावरण तापलेलें आसा. केतन भाटीकर हांणी मोगो पक्षाक राजीनामो दिवन काँग्रेसीची वाट धरपाचें थारायलां. पत्रकारांनी विचारल्या प्रश्नांक वीज मंत्र्यान जाप दिल्या. केतन भाटीकर काँग्रेस वचप हो ताचो निर्णय आनी हांव ताचेर दबाव हाडूंक शकना. केवळ केतन हो बरो कार्यकर्तो आनी सक्रीय कार्यकर्तो, पूण तो अधिकृतपणान सामील जाय मेरेन हांव भाश्य करचो ना, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगलें. केतनान पक्षाचो राजीनामो दिल्ल्याची म्हायती मोगो पक्षाच्या अध्यक्षान सांगला. केतन भाटीकर खंय वता एट दीस मोमेंट हें म्हाका खबर ना. बरो कार्यकर्तो, त्या बद्दलूय दुबाव ना, पूण विचार करण्यासारकी गोष्ट आसा. एका वर्सा खातीर हे सगळ्यो गोश्टी आमी करपाक जाय काय कितें हो प्रश्न प्रत्येकान आमी मन पसून विचार करपाक जाय. आनी जो पर्यंत तो थंय वचना तें सगळें जायना ताचेर हांव भाश्य करचो ना. आतां मोगो पक्ष हो पारंपारीक ह्या मातयेंतलो पक्ष, एकूच पक्ष उरला. आज पर्यंत ह्या पक्षाचे आमदार 63 पासून ते आज पर्यंत भाऊसाहेबाच्या आशिर्वादान विधानसभेत आसा आनी गोरगरिबांचो पक्ष. आनी ह्या पक्षाक कार्यकर्ते मेळना अशें केन्नाच ना. एक कार्यकर्तो मातसो तो लोकां मदीं आसलो आनी तो उबो रावलो जाल्यार तो 4,500 मतां उबारता हें सामकें हांवें सिद्ध करून फुडें दाखयलां. आनी तो कार्यकर्तो आशिल्लो सरकारी अधिकारी आनी 4.5 न्हय तो भिनूय जालो हेंय हांवें दाखयलां. सो ह्याचेर हांव चड उलयना. वेळ येता तेन्ना हांव करून दाखयतां. न्यू फेस मोगो काम डेफिनेटली सांगलें न्ही हांवें, जेन्ना मोगो पक्ष म्हणून आसा तेन्ना आमचो न्यू फेस येतलोच न्ही, नक्की जातलो आनी बरो मनीस आसतलो. जसो केतन भाटीकर वायट म्हणत ना, वायट न्हयच तो खरेंच बरो हें आशिल्लो. मोगोचे डिसिजन हें ताजें आसा, हांव ताका प्रेस करूंक शकना कोणाकूय. सो तें ताजें डिसिजन आसा. आनी तुमकां खबर आसा हांव अशें पक्ष बी चेंज करता, हांव तसलें हातूंत ना. फाल्यां सकाळीं एक पत्रकार म्हजे म्हऱ्या आसा आनी तो पत्रकार सदांच म्हज्या घरांत आसता. हेचो अर्थ सदांच म्हजो इन्फ्लुयन्स घेवन तो मुखार वता ताची म्हणून मात तरी तेची तकली आसता बरयता आसतना. सो तो आपल्या विचारांनीच बरयता. तसो केतन भाटीकर आपल्या विचारांनी. सर तेणी पूण रिजायन दिल्लो आसा न्हू. जे म्हाजे आमदार आशिल्ले, म्हजो क्लासमेट आशिल्लो, ताचेर तूं कितें उलयता? तूं उलोवं शकना न्ही, प्रत्येकाचेर हांव उलोवंक शकना. सर पूण तिणें ऑलरेडी रिजायन ऑलरेडी दिला न्ही. ऑलरेडी मोगो पक्षाच्या अध्यक्षान सांगला, हांव विचारना, पूण मोगो पक्षाच्या अध्यक्षान सांगला तांणी डे ऑफ रिजायन म्हणून. ओके, पोटनिवडणुकी मोगोचो तुमकां पाठिंबो आसता न्हू? म्हजो भारतीय जनता पक्षाक पूर्ण पाठिंबो आसा. गोंयांत शिवजयंती निमतान शिवोली, मडगांव, फोंड्या ह्या शारांनी शिवप्रेमींनी व्हडली रॅली काडून हो दीस शिवाजींच्या कार्यपद्दत आनी ताचेर आचार विचार लक्षात घेवन भुरग्यांचें भवितव्य सुदारपाच्या नजरेन ही शिवजयंती मनयली. शिवोली हांगा शिवजयंती मोठ्या दबाज्यान मनयली. ह्या वर्सा शिवाजी पुतळ्याक 1 वर्स जाल्ल्यान मोठ्या संख्येन शिवप्रेमींनी भव्य रॅली काडून हो दीस मनयलो.
त्याचबरोबर दोतर दत्ता नायक हांच्या पुतळ्याचे उक्तावण जाले. ह्या वेळार आमदार डिलायला लोबो, आदलो आमदार दयानंद मांद्रेकार आणि देवस्थान अध्यक्ष निलेश वेर्णेकार आणि हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. सगळ्यांना अभिनंदन दिला. आमच्याबरोबर सगळे समर्थन संघटनेचे पदाधिकारी, त्याचबरोबर शिवप्रेमी आणि आमच्यावरती आमदार साहेब दिलायला लोबो मॅडम, हांव त्यांचे ह्या व्यासपीठार स्वागत करता, तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आता हो कार्यक्रम जाल्लोच आसा. त्यानंतर आमचे शोले वाठारांतले नावलौकिक डॉक्टर दत्ता नायक यांच्या पुतळ्याचे अनावरण आता थोड्याच वेळान जातले. जसे तुम्ही आमच्या बरोबर सगळे शिवप्रेमी येयल्ले आसा, बरोबर येयल्ले आसा रॅली, तसेच आम्ही जो पुतळो आता आम्ही अनावरण तुमच्या सोबत सगळ्यांच्या सोबत करतले. तुम्ही आमच्या बरोबर सगळ्यांनी येवचे अशें. दत्ता रामनाथ नायक हे कितें आसले जे सादारण आढावो घेताना निलेश बाबान ते सांगले. हांवूय तशें तांकां खूब लागींचे आसले. गेले जाल्यार खूब बिजी आसताले, ते लोकूय खूब आसताले, पूण तरी आसतना एक 2 मिनटां बसून खबरो सांगताले. एक तेचे तितले तेतून ते मोठेपण. हे दोतोरान काम करतना म्हणजे धर्मशाले अशे मनीस आजच्या ह्या हेतून मेळपाक खूब कठीण. म्हणजे त्या टायमार तेची फी आसली 5 रुपया. आज 5 रुपयाची नोटूय ना. असा चलनान 5 रुपयाची नोट बंद जाली. आणि एखाद्या कोणी जर ते 5 रुपया जर ना म्हणून सांगले आपल्याशी दोतोर पैसे ना, जाल्यार ते काय सांगतालो चलतो म्हणून. म्हणजे तुम्ही अंदाज करा की हे दोतोराचे हे कितें आसले. केवळ हो पेशे आहा, केवळ हो पेशे आहा फक्त पैशा खातीर करता अशें हें नासलें. एक तेका उमेद आसली, तेका तेच्या फॅमिलीन ज्या पद्दतीन तेच्या बापाय पासून तेंची परंपरा आसली. डॉक्टर रामनाथ थंयसून तांकां दिसतालें की आमी ह्या पेशांतून ह्या गांवची कितें तरी सेवा करची म्हणून. अशें ह्या हेतून सेवा भावान तेणी हें काम केल्लें. आमकां जेन्ना बरो एक संदी मेळ्ळी, आमचे माजी मुख्यमंत्री मनोहरबाब पर्रीकर यांच्यांनी विधानसभेन एक ठराव हाडलो की आपूण कार्डिओलॉजी युनिट स्टार्ट करता म्हणून. आणि तर खूब हार्टाच्यो केसी खूब आसताल्यो आणि ह्या ग्रहस्थान सांगले की आपूण कार्डिओलॉजी युनिट गोंयांत चालू करूंक सोदता. म्हाका खबर आसली, हांव तेच्या कुशीकूच बसतालो. थंय फुडल्यान जेन्ना कार्डिओलॉजी युनिट सुरू करता म्हणून जेन्ना विरोधकाचे इतकी फायरिंग चालू जाली, म्हणजे इंडियेचेर पाकिस्तान फायरिंग करता पळय तशी तेंच्यांनी आमचेर फायरिंग चालू केली. आमी केअर करूंक ना तांकां. आमी करतले अरे तूं कितें करतले. एक सिनियर लिडर तो सांगता कितें तूं कितें करूंक शकता काय म्हणून. तो खबर आहा काय कार्डिओलॉजी युनिट म्हटल्यार कितें. डॉक्टर मणके, डॉक्टर दीक्षित असे महान लोक ते व्हडले दोतोर हांगा आहा, तेन्ना तूं कार्डिओलॉजी युनिट स्टार्ट कसो करतलो. पूण खरेंच दोतोर तेन्ना त्या पर्रीकाराक एप्रिशिएट करूंक जावो. कितें करूंक जावो, तेणी कार्डिओलॉजी युनिट स्टार्ट केलो. आनी कोणाक घेवन स्टार्ट केलो. बेळगांवसून किंवा दिल्लीसून दोतोर हाडले ना. डॉक्टर मणके हांगा येयलो ना, डॉक्टर दीक्षितूय हांगा येयलो ना. हांगलो शिरीश बोरकर आसात, मंजुनाथ नायक आसात, आमचे गुरुप्रसाद नायक आसात. ह्या भुरग्यांक घेवन आमच्या भुरग्यांक घेवन तेणी हांगा कार्डिओलॉजी युनिट स्टार्ट केलो. आनी आज तेंच्यांनी ज्या लोकांची ऑपरेशन जे कार्डिओलॉजी युनिटांची ऑपरेशनां केल्या हेची जर संख्या सांगीत जाल्यार म्हाका दिसता आमकां स्वप्नान सुद्दां खबर नासना की हेंच्यांनी येदें व्हडलें कार्य आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी जे पर्रीकारान तेंचेर विश्वास ठेवन तेंच्या बद्दल हें केल्लें. ह्या लोकांनी सक्सेसफुली तेणी जे हें केलें तेचें सारकें स्वार्थ ठरयलें. आयज व्हडी खोशी भोगता ह्या बऱ्या दिसा. 1 year पास्ट, 1 वर्स जालें आमी छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्ती आमच्या शिवोली
मेन जंक्शनाचेर हेच अनावरण केल्ले आनी 1 वर्सान एक्झॅक्टली आफ्टर 1 year आमी आमचे लेट डॉक्टर दत्ता नायक ताजे अनावरण करता, ताजे स्टॅच्यूचे, ताजे पुतल्याचे. आय रियली कॉंग्रॅच्युलेट आमचो प्रेसिडंट ऑफ समर्थन संघटना बाब निलेश वेर्णेकर आनी ताजे एवरी द फूल कमिटी मेंबर्स. हांव मुद्दम करून पळयताले कोण मोठो धाकटो न्हू, एकटो कोण पुसता थंयसर मुर्तेचेर. एवरी वन इज डुईंग सम वर्क ऑर द अदर. सगळे एक नाल्यार एक काम तांकां दिल्लें आहा आनी मनान साकून काम करता. आमी म्हाका दिसता 1 वर्स पयलें काय 8 म्हयने पयलें हांगा एक इन्स्पेक्शन केल्लें आमच्या सरपंचाक सगल्यांक घेवन आनी हो जागो आमी आयडेंटिफाय केलो टू इन्स्टॉल द स्टॅच्यू. हांव बाब आमच्या ऑफकोर्स दिस इज रोड वायडनींग एरिया, पूण आमचो बाब फुलारी विनय फुलारीचो जागो हो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आपलो जागो हांगा आमच्या ह्या बऱ्या कार्य खातीर दिल्लो म्हणून दिला म्हणून डॉक्टर नायकाचे सगल्यांनी सांगलां. ताज्या हातीचेरूच मॅजीक आहली, मिरिकल आहले. हिज टच, देर आर व्हेरी फ्यू डॉक्टर्स whose touch heals you. Healing power with the touch म्हणटा ते सांगता ते प्रमाणे. हात लायलो तो मनीस अर्दो न्हू 3/4 बरो जावन घरा गेलो. असलो मॅजिकल पावर आहलो आमचो डॉक्टर. ही स्पेंड his 97 years in this world serving the people with all his heart. आपल्या मनान तनान सकाळचे मुळी 9 येतालो आनी रातचे 2 वाजून हेच लोकांचे सेवेन आसतालो. केन्ना केन्ना ते 5 रुपया घेयनासलो. असले खूब कमी डॉक्टर मेवतात. शिवसाम्राज्य समितीन मडगांवांत भव्य शिवजयंती रॅली आयोजीत केल्ली. तातूंत कुडतरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड, फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय, नावेलीचो आमदार उल्हास तुयेकार, भाजपा अध्यक्ष दामू नायक, PWD मंत्री दिगंबर कामत हांणी जायत्या नामनेच्या फुडाऱ्यांच्या हाजेरीत ही जयंती मनयली. शिवाजी महाराज की हजर आशिल्ले सगळे मानेस्त छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती मनोवपा खातीर आमी हांगा सगळे जमिल्ले आसा. गेल्ली कित्येक वर्सां हांगाच्यान हो कार्यक्रम सुरवात जाता. आमकां ह्या कार्यक्रमाक शिवप्रेमी म्हणून भाग घेवपाची संदी मेळटा आनी सगळे शिवप्रेमी ह्या कार्यक्रमात ह्या रॅली भितर मोठ्या प्रेमात मोठ्या आनंदान सहभागी जाता. एक अत्यंत बरी रॅली ही ह्या भागात सगळे कडेन जाता. तुमकां सगळ्यांक हांव उलोवणीत परबी दिता आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्यो जयंतीच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता. एक अत्यंत बरो कार्यक्रम केलो म्हणून तुम्ही अभिनंदनाक पात्र आसा. सगळे मानेस्त आहे आयज फंक्शनाक. हांव आनी घेना पूण एकूच सांगता, आमी वर्सां शिव जयंती घेतात आनी बरो एक प्रोग्राम करतात. सो हे प्रोग्रामांत म्हाका दिसता हे पावटी मातशी लेट जाली, नाजाल्यार म्हाका सुद्दां येदो म्हणल्यार आमी सकाळ पावताय. बट इन एनी केस बरो प्रोग्राम करे. लेट देर बी मोर फ्रेंडशीप, मोर लव, मोर पॅशन इन दीस थिंग. म्हणजे एक बरी संबंध, एक रिलेशनशीप बरें करपाक वावरया. दॅट इज माय ओन्ली थिंग. सगळ्यांक आयच्या दिसांचे फंक्शनाक सगळे हात बोट घालतात, सगळे मदत करतात, सगळे हेल्प करतात तांकां, जावं व्हॉलंटियर्स जावं आयज प्रोसेशन घेतात. आय विश देम ऑल द बेस्ट आनी बरे भशेन आख्खोच तुगेली प्रोसेशन बरे भशेन वराय. जयंतीची शुभेच्छा. आनीक जी परंपरा चालू दवरल्या ही बऱ्या दबाज्यान फुडें बी चालू दवरची. आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो. देव बरें. देव साजरे करता आणि आम्ही सगळे सहभागी जाता. आणि या निमतान आमचे सगळे भाव हेतून सामील जाता आणि खंय तरी एक चैतन्य निर्माण जाता. शिवाजी महाराजान दिल्लेले शिकवण ही आमी आचरान हाडपाक जाय अशें मागता. आणि आयच्या दिसाचे परत एकदा तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. देव बरें. छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती साजरी करपाक आमी हांगा जमल्या.
आणि ह्या दिसा हांव सगळे समेस्त गोंयकारांक शिवजयंतीच्या दिसाचे शुभेच्छा दिता, अभिनंदनय करता. संपूर्ण गोंयभर शिवजयंतीचो उत्सव साजरो करतात. 2015 पासून आमी हांगा शिवसाम्राज्य सगळे एकठांय येवन हो सगळ्यांत पयलो मडगांवाचो ही रॅली उत्सव साजरो करता. असोच साजरो करपाक सगळे एकठांय जावचे आणि बरे नेटान बऱ्या जोशान हो उत्सव साजरो करता तो करूया. आणि सगळ्यांक परतून एकदा शुभेच्छा दिता आणि म्हजी दोन शुभेच्छा. हिंदवी स्वराज्य फोंडा आणि गोंय शिवप्रेमी हांणी फर्मागुडी किल्ल्या सावन फोंड्या कदंबा बस स्टँड ते पोरण्या बस स्टँडाचेर मोठ्या संख्येत रॅली काडली. ह्या रॅलीत 10,000 परस चड लोकांनी वांटो घेतिल्लो. शिवजयंतीची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आज आमच्या फर्मागुडीर हिंदवी स्वराज ह्या संस्थेचो आज आमचो मिरवणूक आसा. हे संस्थेचो हो 10वो जयंती मनयता तेन्ना फर्मागुडयेच्यान सुरवात जाता ह्या रॅलीची. ती आमच्या फोंडेच्यान हे करून ओल्ड बस स्टँडार ह्या रॅलीची समाप्ती जाता. गोंयभरच्यान लोक हांगा येतात हे रॅलीक सहभाग करपाक. तेन्ना सगळे स्पेशल रिक्वेस्ट टू बाईक जे चलयता तांकां एक रिक्वेस्ट आसा की तेणी शिस्त पाळपाची. छत्रपती शिवाजी महाराज यांचे विचार ते तळागाळात पावचे आणि आज पहिले तुम्ही हे काल वेगवेगळ्या रॅली जाल्यो स्कुलांनी वेगवेगळे कार्यक्रम जाले. हे छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचार फुडें व्हरपा खातीर भुरग्यां मदीं वचपा खातीर हे सगळे कार्यक्रम जाता. आणि आज हिंदी स्वराज हे जे रॅली करता 10 वर्सांनी रॅली करता तातूंत हे सगळे लोक एकठांय जाता आणि युनिटी आमी युनिटी दाखयता गोंया भितर आणि फोंड्या भितर. सगळ्यांक लोक युनायटेड आसा आणि युनायटेडल्यान फुडें वतले ही एक मेसेज ह्या रॅलींतल्यान वता. ते सांगता दिवस 10व्या वर्स शिवजयंती निमित्त हिंदवी स्वराज ही फोंड्यान एक संस्था चालू जाली आणि गेले 10 वर्सां जाली सगळीच व्हडली एक भव्य अशी रॅली फोंड्यान भितर करता. सगळ्या जातीचे धर्माचे सगळे लोक एकठांय येतात आणि ह्या रॅलीक सहभागी जाता. आणि जे आपले शिवाजी बद्दल जे प्रेम आसा सारकी ते प्रेम यात्रेची शिवाजी महाराजांचें जे प्रेम आसा तें दाखोवपाक सगळे जाण सहभागी जाता. अशेंच येणाऱ्या काळात येणाऱ्या वर्सान सुद्दां अशे तरेची शिव महाराज ह्या रथ यात्रेची माळावण सांगता सहभागी जाता. आणि फोंडेकारां कडेन उलो मारता की सगळ्यांनी सहभागी जावचें. म्हज्या वैयक्तीक सपोर्ट ह्या हिंदवी स्वराज ह्या संस्थेक सदांच आसा, ह्या फुडें आसतलो. म्हापसा युथ बोडगेश्वर संस्थान आणि सार्थक फाउंडेशनच्या जोड पालवान रक्तदान आणि डोळे चाचणी मोफत शिबीर घडोवन हाडले. ह्या शिबिराक बरो प्रतिसाद लाभलो अशें संस्थेच्या मेंबरांनी सांगले. शिवजयंतीच्या निमतान आमी तांच्या विचाराचो आदर करून समाजा खातीर कितें तरी करपाचो विचार केल्यानंतर हो उपक्रम करपाचो थारलो. ह्या उपक्रमात वांटेकार जाल्ल्यान सुमार 200 लोकांची उपस्थिती लायिल्ल्याची सांगले. फुडें सांगलें की अशा तरेची शिबिरां घेवप आनी लोकां खातीर मदत करप हें चालूच दवरपाचें आमी थारायलां. आम्ही काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि आम्ही एक 8 दिसांनी हाडले. आमी चिंतले की एक ब्लड डोनेशन कॅम्प, हेल्थ चेकअप, आय चेकअप म्हणजे एक छत्रपती शिवाजी महाराजांचे आदर्श असले जे स्वराज्य म्हणतात स्वराज्य करपाचे आख्या देशात आणि लोकांक लावून ते करपाक सोदतालो तशें लायक लोकांक बेनिफीट जावपाचे. सो ते आमी चिंतले की बाबा एक वेगळें कितें करूया जेच्या बद्दल आमी महाराजाचे आदर्श घेवन चलतले. आणि आमचे जे म्हापशेचे जे मेंबर जे आसा सगळे जाण तांकां आमी म्हणले की आमी कितें तरी अशें करूया की एक वेगळे पद्दतीन लायक कॅम्प आयोजीत करूया जावं आनी कितें. सो ह्या निमित्तान आमी अशें सकाळी 9 सुमार स्टार्ट केल्ले पळय. आतां म्हाका दिसता कमीत कमी 200 वयर लोक जाल्ले आसा. तांकां कोण ब्लड डोनेशन करता, कोण आय चेकअप करता आनी इतले बरे दिसता म्हणजे जो लोकांनी घेतला पळय ते खरेंच बरें दिसता. सो हांव आनी लोकां कडेन म्हणटा की हे मिडियाच्या माध्यमांतल्यान लोकांनी पूण अशेंच फुडें सरपाचें आनी कॅम्पूय करपाचें जावं आमकांय जॉयन जावपाचें. आणि शिवजयंतीच्या निमित्तान म्हापसा युथा तर्फे आमी म्हापशेकारांक अपील केल्ली की आज हेल्थ कॅम्प आमी हांगा दवरता बोडगेश्वराच्या प्रांगणांत. आणि ताज्या प्रमाणे आज सकाळच्यान 9 आमी हो ब्लड डोनेशन प्लस हेल्थ कॅम्प चालू केल्लो आसा. आणि बरो प्रतिसाद असो आसा, उत्तम प्रतिसाद म्हणल्यार जाता की थोड्या टायमान स्पेशली तुमकां हांव थँक्स म्हणटा सगळ्या मिडियाक. कारण मिडियान ताका बरी पब्लिसिटी दिली आणि लोकां मेरेन ते पावले. आणि आज एक्चुली सुटी ना, वर्किंग डे आसून सुद्दां बऱ्या प्रमाणान अशे यूथ आयले फुडें सरले. त्या भायर एजड जे जाणटे लोक आसा तेय आय चेकअप हे करपाक आयिल्ले आसा.
आणि खुबशे जाण सकाळी सुद्दां एक्चुअली आमी 9 स्टार्ट केले म्हणून वर्किंग डे जाल्ल्या कारणान थोडे पयलीं आयिल्ले पूण मागीर तांणी येता म्हणला आनी खुबशे जाण अशे जेन्ना वर्किंग डे नासता तेन्ना बेगीनूच ब्लड दिवन वचूंक सोदता कारण तांकां ऑफिसाक पावपाचें आसता तरी खूब जाण ब्लड डोनेशनाक आयले बरें हांवें स्पेशली हांवें अपील केल्ली की भुरग्यांक सुद्दां धाकट्या घेवन येवचें पूण म्हाका दिसता स्कूल आशिल्ल्या कारणान खूब जाणांक येवंक मेळना म्हणून हांव इवन आयोजक आमचे सगळ्या आयोजनाच्या हातून तांचे कडेन सांगपाक जाय की भुरग्यां खातीरूय दवरा कारण आय चॅकअप भुरग्यांनी करप तितलेंच गरजेचें आसा खूब जाणांक ल्हान आसतना हालीं कळना पूण मोबायल आनी ते स्क्रीन पळयतात भुरगीं ताचे खातीर दोळ्यांक ताजे परिणाम जाता आनी खूब ल्हान वयान हालीं वखलां लागता चश्मा लागता म्हणून हांव मागतां की ल्हान भुरग्यां खातीर आमी दवरपाचें आसा बेगीनूच कॅम्प आनी आतां ह्या कॅम्पा खातीर ऑलमोस्ट कावंट जाला ऑलमोस्ट 60ाचो आनी बरें गजाल म्हटल्यार नॉर्मली कितें आसता ब्लड डोनेशनाक कमी लोक आसता आनी बाकीच्या चॅकअपाक चड आसता पण आयच्या दिसा कांय न्हू म्हटल्यार 40 लोक ब्लड डोनेशनाक येयलेले आहा जाल्यार आवट ऑफ 60 20 लोक फक्त बाकीच्या हेका येयलेले आहा सो ब्लड डोनेशनाक आमकां एकदम बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा त्या खातीर हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा स्पेशली म्हापशेकार जे येयले लास्ट मोमेंट आमी सांगलें एक्चुअली काल प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी चड टायम मेळोंक ना पण इतलेशा काळान सुद्दां जे लोकांनी पळयले आनी स्पेशली मिडियाचे थँक्यू म्हणटा तेंच्यांनी सगळे कडेन आमकां पब्लिसिटी दिली आनी लोक येयले आनी तेंच्यान सपोर्ट केला ह्या कॉजा खातीर सो तेच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सगळे म्हापसा युथाचे मेंबर्स बाकीचे आसा प्रेसिडेंट आसा बाकीचे मेंबराक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यानी नोबल कॉज हातीन घेतला आनी फुडें सरला म्हजें नांव सिद्धार्थ दिलीप नाईक म्हाका एकट्या भाईनान आसून म्हापसा आपयलेलो कॅम्पाक यो म्हूण तो एक्चुअली म्हाका हळवळा गाविल्लो सो तेजें नांव हांव नको कितें तेणेन म्हाका आपयलो तेन्ना तुजो व्हिडियो पळोवन आपूण आपयता म्हणून घालो सो म्हाजे कॉन्टेक्ट नंबर कोणाक तर कितें जाय गर्भवती वाची आनी काजूचे बियो म्हाजो कॉन्टेक्ट नंबर 9623881116 हो म्हाजो कॉन्टेक्ट नंबर तुमी फक्त म्हाका कॉल करपाची आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट ट्विटर फेसबूक इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर पळयत रावत प्रायम.